मयेच्या श्री वनवेश्वर घुमटे कडेन भर रस्त्यार कुशीक कोयर उडोवपाचो प्रकार दिसान दीस वाडत आसा। 2 दीस पयलीं कोणे तरी प्लास्टिकांत घालून मेल्ले जनावर रस्त्याचेर उडयल्ले। हे जनावर कुसून सद्या वाठारांत घाणी पातळ्ळ्या, देखून लोकांनी तिडक उक्तायला। कोयराचे आळबंद हाडपाक वनवेश्वर घुमटे कडेन सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवचे अशी मागणी थळावे लोक करीत आसा। आमी सदींच हांगा निवळ करतात आनी सगळे हे धार्मीक स्थळ म्हणून आमी सगळे हांगा वार्षिक हांगा 7 जाणी भयणी एक खेतोबा येवन हांगाच रावलो आनी हांगासून सगळे ते डिस्पॅच जाला। तेन्ना ह्या लोकांक हांव आग्रह करता, कोण बिचोलसून येता मयेसून येता तेंच्यांनी हो कोयर उडोवचो न्हू। आनी आमी 4 दीस पळयला कोणी हाडून कितें अशें कुसलेलें जनावर काय कुत्रे काय कितें तें आमी सांगूंक शकना, हाडा ती हाडून हांगा उडयल्या। तेन्ना आनी सगळे घाणी लोक येता वयता, आमचे बरे बरे सुशिक्षीत लोक आहा हेंकांय कळना। आनी जे आमी पंचायतीक सुद्दां फाटल्या दिसांनी सांगलेलें कितें बाबा हांगा कितें कोण कितें उडयतात, कितें कोण खंय कचरो उडोवंक जायना, तेन्ना तुमी तेचेर लक्ष दिवचें, 2 कॅमेरे लाया अशें आमी तांकां पंचायतीनच सांगलेलें। आनी ही अशें जे कृत्य करता ते वायट भयंकर करता। तेन्ना आमी एक गांवकारान निर्णय घेतला कितें हें जें अशें कोण उडयता न्हू तांकां आमी आतांच आग्रह करता, आमी एक बरेशे गाराणें घालतले हांगा। कित्याक जर ही आमची वस्ती उडोवपाची न्हू, वस्ती कसली कसली वस्त तुमचें कितें आहा तें तुमकां पंचायतीन बरें तुमकां टोपल्यो दिल्लेले आहा, मुन्सिपालिटीन तुमकां सगळें दिल्लेलें आहा। तेन्ना हे जे कोण येता आमचें सांगता कोणें जावं भावयल्ले जावं भितरले जावं, हे कोयर आहा तो हांगा हाडून उडोवचो न्हू। कितें जालां थोड्याची खूब लोकांची वोती जाल्या, म्हणजे कशें केळपा वाडो तो हांगासर आमचो कंपनी गेट ते मेरेन हांगासर कोयर उडयत आसता लोक, कितें जनावरां उडयता आनी कितें कितें खूब कितें कितें उडयता। पूण आमी कितें जालां आमी कितें पळयता दोळ्यांत आमी वगैरे आतां कितें पंचायतीक आमी सांगलें, कोणा सगळ्यांक सांगून आमी मोकळे जाले। पूण आतां आमकां आमचें ना इलाज जाता। हेच्या फुडें आमकां जर कोणी मेळत न्हू उडयता न्हू आमी वोगी रावचे ना, ताका आमचो पोलीस स्टेशनाक पयले घेवन वयतले आमी आनी हांगा ताका ना इलाज आमचो। कित्याक आमी येता वयता आमी पळयता, हे 4 दीस जाले हांगा कोणी घाण हाडून उडयल्या, कशे पयशे उडयला कितें उडयता, का मुद्दम उडयता कितें उडयता कांयच कळना। हांगा सगळे वाटेक हांगा घाण आसता, हांगा ती आमची केळबा वाड्यार हांगा डेम्पो गेट मेरेन सगळें घाण आसता। हांगासर कितें करपाचें कांय कळना। पंचायतीक सांगलें पंचायत आयको कानान घेता, 2 हांगा कॅमेरा लावपाक जाय आसले, 2 ते 4 तरी कॅमेरे जावपाक जायच आसले हांगार। कित्याक थोडे लोक हांगा कशे मुद्दमूय हाडून उडयता, आतां कित्याक उडयता आनी कित्याक उडयता आमकां आतां कांय कळना हेंचें। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।